Dus. Ebo, Ebo, Povit, Povit, Ankwari, Ankwari, Bo Povit, Bo Povit, Tritwen, Tritwen, Tuka, Tuka, Survektav, Survektav, Jesuchi, Jesuchi, Avoysav, Avoysav, Vichun Kadli, Vichun Kadli, Tuka, Tuka, Devput, Devput, Monis, Monis, Salote, Salote, Godiyek, Godiyek, Ani Uprant, Ani Uprant, Taka, Taka, 9 महिने, 9 महिने, तुझ्या, तुझ्या, कुसव्यांत, कुसव्यांत, सांबावलो, सांबावलो, तेदना, तेदना, बोगलो तो, बोगलो तो, संतोष, संतोष, हांव आतां, हांव आतां, नियाळटा, नियाळटा, मोच्या, मोच्या, मागण्याच्या, मागण्याच्या, खतखत्यान, खतखत्यान, हांव, हांव, खरेंची, खरेंची, कुशालकाय, कुशालकाय, आनी हो, आनी हो, संतोष, संतोष, सोडोवंक, सोडोवंक, आनी, आनी, वाडोवंक सोदता, वाडोवंक सोदता, ए दुखवल्यांचे, ए दुखवल्यांचे, माये, माये, तुवें, तुवें, ए कुशालकायेचो, ए कुशालकायेचो, उगडास, उगडास, काडटेल्यांक, काडटेल्यांक, एक केरीत, एक केरीत, शेकाय, शेकाय, बासायल्याय, बासायल्या, तोर, तोर, 30 शेकाय, 30 शेकाय, म्हाका, म्हाका, ह्या मोच्या, ह्या मोच्या, गोरजांनी, गोरजांनी, कोर, कोर, तुझ्या पुतान, तुझ्या पुतान, सांगला, सांगला, मागात, मागात, आनी तुमकां, आनी तुमकां, मेळटलें, मेळटलें, तोर, तोर, हाचेर, हाचेर, खरो विस्वास, खरो विस्वास, ठेवून, ठेवून, म्हाका, म्हाका, तुजो, तुजो, कान दी, कान दी, म्हूण, म्हूण, हांव, हांव, तुजे कडेन, तुजे कडेन, विनयता, विनयता, देवाची, देवाची, खोशी जाल्यार, खोशी जाल्यार, हांव, हांव, ह्या नोवेनान, ह्या नोवेनान, मागता, मागता, ते उपकार, ते उपकार, म्हाका, म्हाका, मेलोशे कोर, मेलोशे कोर, ना तोर, ना तोर, म्हाका, म्हाका, गरज ती, गरज ती, कृपा, कृपा, मागून घे, मागून घे. हांगा तुमच्यो गरजो उक्त्यो करच्यो. ह्या, ह्या, नोवेना वरवीं, नोवेना वरवीं, हांव, हांव, तुजे मोसोतीन, तुजे मोसोतीन, आसलोलो, आसलोलो, मोसो, मोसो, खोल विस्वास, खोल विस्वास, दाखोवंक सोदता, दाखोवंक सोदता, तोर, तोर, तेच कुशालकायेन, तेच कुशालकायेन, जी कुशालकाय, जी कुशालकाय, तुका, तुका, देवाचो पूत, देवाचो पूत, तुज्या, तुज्या, कुसव्यांत, कुसव्यांत, आसतना, आसतना, बोगली, बोगली, मोचें, मोचें, मागणे, मागणे, आयकून घे, आयकून घे. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा, ओस्तुऱ्या मोदेन तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा, ओस्तुऱ्या मोदेन तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा, ओस्तुऱ्या मोदेन तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा, ओस्तुऱ्या मोदेन तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा, ओस्तुऱ्या मोदेन तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा, ओस्तुऱ्या मोदेन तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा, ओस्तुऱ्या मोदे तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोर तुझे थाय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. ए देवाचे माये माये ए मोचे ए मोचे नोमान नोमान तुका तुका गाब्रिएल बोडव्यान गाब्रिएल बोडव्यान केलेल्या केलेल्या नोमाना सांगाती नोमाना सांगाती मानून घे मानून घे. नोमान नोमान कृपेन बोलले कृपेन बोललेले ए मोचे ए मोचे नोमान नोमान तुझ्या तुझ्या वैभवाच्या वैभवाच्या मुकुटार मुकुटार धाकटी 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 मोतयां मोतयां जाव म्हूण जाव म्हूण हांव हांव अंतरेकता अंतरेकता. हे सोंसतल्याचे हे सोंसतल्याचे घुसवणदारे घुसवणदारे देवाचो पूत देवाचो पूत मनीस जालो मनीस जालो तेन्ना तुका तेन्ना तुका संतोष भोगलो संतोष भोगलो. त्याच संतोषान त्याच संतोषान हांव मागता हांव मागता तो उपकार तो उपकार म्हाका म्हाका मेलोवन घे मेलोवन घे. ह्या पासत ह्या पासत हांव हांव सगल्यो मोच्यो सगल्यो मोच्यो तुज्या तुज्या अनोदा खातीर अनोदा खातीर केलेल्यो केलेल्यो बऱ्यो करण्यो बऱ्यो करण्यो तुका तुका भेटयता. भेटयता. हांव हांव तुजे कडेन तुजे कडेन खतखत्यान खतखत्यान मागता मागता. ज्या खतखत्यान ज्या खतखत्यान तुजे खाली तुजे खाली जेजूच्या जेजूच्या मोगान मोगान लासताले लासताले. मोची मोची खालती खालती मागणी मागणी आयकून घे आयकून घे. आनी आनी मोचे मोचे मागलेले मागलेले उपकार उपकार म्हाका मेळोय म्हाका मेळोय. आमेन. आमेन. उद्गाराची प्रार्थना. देवाचे माये देवाचे माये मोसो मोसो उगडास कोर उगडास कोर ए बागियोन ए बागियोन आंकवारी आंकवारी आनी आनी माये माये तुजो हांवें तुजो हांवें सदांच सदांच उगडास करूं उगडास करूं म्हाका म्हाका आदार दी आदार दी. भोव बागियोन भोव बागियोन आंकवार आंकवार माये माये देवाचे माये देवाचे माये जेजू लागीं जेजू लागीं मोचे पासो मोचे पासत माग माग एक ए निर्मोल निर्मोल ओस्तोरे ओस्तोरे जेजून म्हाका जेजून म्हाका भायर घालू भायर घालू केदीच केदीच निर्मिनाकाय निर्मिनाकाय. मारिये मारिये मोच्या कालचा मोच्या कालचा तुजो मोग तुजो मोग करूं करूं आनी आनी मोचे जिबेन मोचे जिबेन तुजी तूस तुजी तूस करूं करूं केदीच केदीच हांवें हांवें थांबोना जावं थांबोना जावं निर्मी निर्मी. मारिये माये जेजू खातीर जेजू खातीर तुज्या वांगडा तुज्या वांगडा मोगा पासत मोगा पासत हांवें हांवें ताचो ताचो मोग करूं मोग करूं निर्मी निर्मी. माये माये हांव तुजो हांव तुजो एक एक खालतो खालतो चाकोर जावं चाकोर जावं निर्मी निर्मी. माये माये हांव हांव सगलोच म्हाका सगलोच म्हाका तुज्या तुज्या हातान घालता हातान घालता. तूं म्हाका तूं म्हाका मानून घे मानून घे आनी आनी म्हाका म्हाका सांबाळ सांबाळ. माये माये मोच्या मोच्या मोरनाचे मोरनाचे निमणे गोडयेर निमणे गोडयेर पोरयान पोरयान तूं म्हाका तूं म्हाका साणिनाकाय साणिनाकाय. नमान मोरये नमान मोरये तूं मोसो तूं मोसो आसरो आसरो मोच्या पासत मोचे पासत माग माग तुजेरूच तुजेरूच हांवें हांवें सगल्या मोच्या सगल्या मोच्या कालसान कालसान बोरवासो बोरवासो दवरला दवरला. माये माये तुज्या तुज्या बोरवाशान बोरवाशान पातयोन पातयोन रावता रावता ताका तूं ताका तूं केदीच केदीच साणिनाकाय साणिनाकाय. तुका तुका जाय जाल्यार जाय जाल्यार माये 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 तुजेर पातयोन तुजेर पातयोन रावता तांकां रावता तांकां सोडवण सोडवण मेलो नासतना मेलो नासतना केदीच केदीच उरोना उरोना नमान तुका नमान तुका देवा बापाचे देवा बापाचे दुवे दुवे नमान तुका नमान तुका देवा पुताचे देवा पुताचे माये माये नमान तुका नमान तुका पवित्र आत्म्याचे पवित्र आत्म्याचे पोतीनी पोतीनी नमान तुका नमान तुका देव पवित्र देव पवित्र त्रिंदादीच्या त्रिंदादीच्या तेंपला तेंपला बागियोंत माये बागियोंत माये अदृश्टांक अदृश्टांक सांपडलेल्यांच्या सांपडलेल्यांच्या आदाराक ये आदाराक ये ओस्कोतांक ओस्कोतांक आदार दी आदार दी पोरचे खातीर पोरचे खातीर माग माग पाद्री खातीर पाद्री खातीर आनी आनी देवाक देवाक भेटयलेल्या भेटयलेल्या आंकवारी खातीर आंकवारी खातीर विनवती कर विनंती कर तुझे तुझे पवित्र पवित्र आनी व्हड नांव आनी व्हड नांव वाखाणटात वाखाणटात तांकां तांकां तुजी केरी तुजी केरी मोजत मोजत फावो कर फावो कर तूं तूं कोरी आवय कोरी आवय म्हूण आमकां म्हूण आमकां दाखय दाखय एबो एबो निर्मोल निर्मोल आंकवारी आंकवारी आदावांच्या आदावांच्या सगल्या सगल्या चोलयां मोदें चोलयां मोदें खालती तूं खालती तूं आमकांय आमकांय तुजे सारकी तुजे सारकी खालती खालती आनी आनी निर्मोल कर निर्मोल कर पातकाचे पातकाचे बांदपास बांदपास सोडय सोडय कुड्ड्यांक कुड्ड्यांक उजवाड दी उजवाड दी आमकां आमकां एक एक निर्मोल निर्मोल आनी आनी बागिवोन बागिवोन जिवीत दी जिवीत दी हे पोरी हे पोरी एका दिसा एका दिसा तुज्या सांगाता तुज्या सांगाता तुज्या पुताक तुज्या पुताक आमच्या दोनया आमच्या दोनया आमी आमी भोगूंक पावूंक भोगूंक पावूंक आमेन आमेन. नवो दीस भलायकेचे भलायकेचे वेलंकनी वेलंकनी सायबिणी सायबिणी आमी आमी तुजी तुजी मोहिमा मोहिमा परगोटाव परगोटाव आनी आनी आखे रोचने आखे रोचने बरोबर बरोबर तुजे तुजे मोहिमेचे मोहिमेचे गीत आमी गायता गायता सगली सगली देवाची रोचना देवाची रोचना आमचे आमचे भलायकेचे भलायकेचे सायबिणी सायबिणी आमचे आमचे स्वर्गीचे राणये स्वर्गीचे राणये वाकांटा वाकांटा देवाचे देवाचे आज बोडवे आज बोडवे बोडव्यांचे बोडव्यांचे राणयेक राणये नमान कोता नमान करता सगल्या वयर सगल्या वयर असलेले असलेले सगले वस्तूचे सगल्या वस्तूचे राणयेक राणये स्वागत स्वागत कोता कोता सूर्या सूर्या आनी चोंद्री आनी चोंद्री नखेत्रा नखेत्रा पावस पावस आनी दो ताप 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 आनी हीव आनी हीव पर्वत पर्वत आनी दोरया आनी दोरया उजवाड उजवाड आनी काळोख आनी काळोख कुपां कुपां आनी सोगलावणी आनी सोगलावणी मोलां मोलां सोरी सोरी आनी नदी आनी नदी सुकणी सुकणी आनी मोनजाती आनी मोनजाती सोगली सोगली तुजी तुजी तुस्त गायतात तुस्त गायतात आमची आमची आनी आनी आखे आखे रोसनेची रोसनेची ही तुस्त ही तुस्त मानून घे मानून घे आनी आनी आमची आमची कूड कूड आनी आत्मो आनी आत्मो तुझ्या तुझ्या आशीर्वादानी आशीर्वादानी बोर बोर आमेन आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमेन. सगळीं उबी रावयात, मिसाचे भेटेक सुराक देणगीत गावयात. सगळीं आमी यात्रेकरां. जिविताच्या पयल्याच पावलान सुरू जातात आमची यात्रा, क्रिस्ता संगी सगोट एकसांव धरया हावेस आमचे मुखार. सगळीं आमी यात्रेकारां आनंदान चलता वाट, धर्म संस्कार बांदता आमचो, सांगाती गोड एकसांव. सगळीं आमी यात्रेकारां आनंदान चलता वाट, धर्म संस्कार बांदता आमचो, सांगाती गोड एकसांव. पवित्र सोबेत पवित्र स्नानान आमचें एकूच कुटूंब जालें, ह्या समाजांत आमचें जिणें दिव्या मोगान स्वरूप नवें. सगळीं आमी यात्रेकारां आनंदान चलता वाट, परम संस्कार बांदता आमचो, सांगाती गोड एकसांव. सगळीं आमी यात्रेकारां आनंदान चलता वाट, परम संस्कार बांदता आमचो, सांगाती गोड एकसांव. मोगाळ भयणी भावांनो, ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमचे मागणे आनी गरजो जेजू मुखार आमी दवरता आसतना उडास करुया. जावंक पुरो जायत्या जाणांनी आमचे खातीर मागोवंक सांगलां. हॉस्पिटलांत जायते जाणां कश्टांत आसात, कोणाचें ऑपरेशन जावचें आसा, रिपोर्ट बरो येवचे खातीर जायते जाणांनी मागोवंक सांगलां. जावंक पुरो जल्माचो दीस संभ्रम करतात, एनिवर्सरी कोण सेलेब्रेट करतात. हे सगळी मागणी आनी गरजो ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवा मुखार आमी दवरया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या भयणी भावांनो, आयज जावन आसा वेलंकनी माईच्या पोरबेच्या तयारेचो निमाणो दीस आनी आजच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा मारिया पवित्र सोबेची सांबाळणार. जेजूच्या पुनर्जिवनपणाच्या 50व्या दिसा पवित्र आत्मो आपोस्लांचेर आयलो आनी पयली पवित्र सोबा जल्माक आयली. आंकवार मारिया ह्या पयल्या पवित्र सोबेची वांगडी. तो दीस तो आयचो दीस पुरयान आंकवार मारिया पवित्र सोबेक राखता, सांबाळटा आनी धीर दिता. पवित्र सोबेचेर येतल्या दर एका आडकोळींचेर झुजूंक सायबीण माय आपलो आदार दिता. आमी ह्या पवित्र सोबेचे वांगडी तर मायची मजत घेवन पवित्र सोबेच्या पासत मागूंक आनी वावरूंक आमकां देवा बापाची कृपा आनी आदार ह्या पवित्र सोबेच्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान मागुया. म्हज्या भाव भयणीनो, ह्या पवित्रतेन फावो त्या परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. स्तोत्राचे गायनांनी आमी गायन करुया. आमी बसचे. आमी पयलें स्तोत्र गायतले नंबर 828 सर्वेस्पराच्या मानाक. सर्वेस्पराच्या मानाक नवें गीत रचून गाया आमचे खातीर चोरया ताणें करून दाखयल्या सर्वेस्पराच्या मनाक संतोषाने गीत गायता सर्वेस्पराच्या मनाक संतोषाने गीत गायता पूर्वेदार बोलीस पावल्या पाठयली आमकां सोडवून सगल्या पोरसांक दाखयली पयली आपल्या मोगाची सर्वेस्पराच्या मनाक संतोषाने गीत गायता सर्वेस्पराच्या मनाक संतोषाने गीत गायता. दुसरें स्तोत्र गायतले हांव नंबर 832 सर्वेस्परा मुखार यात. सर्वेस्परा मुखार यात ताका दिवासुया तोपीर करोन आमचें तारण ताका वाखारुया सर्वेस्परा मुखार यात ताका दिवासुया तोपीर करोन आमचें तारण ताका वाखारुया. आखी प्रितूम सगलो संवसार ताच्या हातान आसा उंच पर्वत खोल दोरये ताणें सोडून हाडल्या सर्वेस्परा मुखार यात ताका दिवासुया तोपीर करोन आमचें तारण ताका वाखारुया सर्वेस्परा मुखार यात ताका दिवासुया तोपीर करोन आमचें तारण ताका वाखारुया. तिसरें स्तोत्र गायतले हांव नंबर F8 जेजू सोमी जेजू सोमी. Papas moiming burgorgora Papas moiming burgorgora Jesus omi Jesus omi Deva Jesu in corestace Tori deva vorbicorun Jesu moran da coirina Papas moiming burgorgora Papas moiming burgorgora Jesus omi Jesus omi Apranigud kali korun Sakrache rup tane getle Mushavori zakor zalo Papas moiming burgorgora Papas moiming burgorgora Jesus omi Jesus omi. प्रार्थुया. सर्वेस्परांक आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदा कुडयेतम्याची बोलयकी दी आनी भाग्यवंत नित्या आंकवार मायेच्या विनवणेन ह्या जिणयेचे दुकांतली आमकां सोडय आनी ससनाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सभेची येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बागियोन पावलून कोरितकारांक बरयलोलें पयलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, तुमच्या फायद्याक हांवें सांगलां तातूंत आपोलोचें आनी म्हजें एक उदाहरण करून दिलां. बरयलें आसा तितलें सांबाळात, हे म्हणणेचो उगडास दवरात. कोणेच गोरवान बरोवन एकल्याचो पाटलाव करून दुसऱ्याची बेपर्वा करची न्हय. तर येरावून तूं व्हड म्हूण तुका कोण दवरता? तुजे कडेन दुसऱ्या कडच्यान घेवचें नाशिल्लें कितें आसा? आनी तुवें तें घेतलें जाल्यार घेवचें नासलोल्या भाशेन तुजी बडाय कित्याक? हय, तुमी दादोशी जाल्यात, तुमी गिरेस्त जाल्यात, आमचे विणे तुमी राजवट चलोवंक पावल्यात. बरें, तुमचे बरोबर आमी राजवट चलोवंक पावचे तुमी खरेंच रायपण जोडलेलें म्हाका जाय आसलें. आमा दोन दुताक देवान निमाणो वर्ग दिलासो दिसता. आमी मरणाचें फॉर म्हूण पडलोले मनशां परी जाल्या. हय, आखे रोचनीक मुणगे देवदूताक आनी मनशांक एक तोमसो कसो आमी जाल्या. क्रिस्ता खातीर आमी पिशे, पूण तुमी क्रिस्ता सवें शाणी. आमी असोक, पूण तुमी शक्तिवंत. तुमकां अभिमान, पूण आमकां बेमान. ही गोडी पर्यान आमी भूक आनी तान सोंसता, विंगळे भोंवता आनी मार खाता. घरदार आमकां ना, हात पांये जोरोवन आमी कश्टवता. आमचे शिराप घालतात, पूण आमी परतो आशिर्वाद घालता. दुमाळो आमी दितात, पूण तो आमी सोंसता. आमची निंदा करतात, पूण आमी बोलेपणान उलयता. आनी आयज पर्यंत ह्या संवसाराचो कचरो आमी सगळ्या मनशांचो मेळ कसो आमी जावंक पावल्या. तुमकां लजेक घालूंक म्हूण हें आमी तुमकां बरयना, पूण म्हजी भोव मोगाची भुरगीं कशीं तुमकां सोयरानार हाडूंक हें बरयता. खरेंच तुमकां क्रिस्ता सोवें हजारांनी गुरू आसले जाल्यार पर्यान तुमकां जायते बापूय नात, कित्याक क्रिस्ता जेजू सोवें शुभ वर्तमाना उद्देशी हांवेंनूच तुमकां जल्म दिला. देवाचें उतरें. देवाचे उपकार. ह्या आयकुल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सोमया तुजें उतर. म्हजे जिणे आमकां राखचे वाटे मेळटा म्हज्या हातान. सासणीक सोदू देवा कडचो मनशा रुपान संवसारांत आयलो. उतरां करण्यो मोग देवाचो आमकां तुवें कोरीत केलो. उलय सोम्या उलय आतां, उतर तुजें हांव आयकता. उलय सोम्या उलय आतां, उतर तुजें हांव आयकता. आयकता. सोम्या तुझें उतर दिवो म्हजे जिणे, आमकां रातचे वाटे मेळटा म्हज्या हातान. उतर तुझें जिवीत दिता, वाचुकल्यांक वाट दाखयता, खोश करतल्यांक विसव दिता, रुदन करतल्यांक मुजवण दिता. उलय सोम्या उलय आतां, उतर तुझें हांव आयकतां. उलय सोम्या उलय आतां, उतर तुझें हांव आयकतां. सोम्या तुझें उतर दिवो म्हजे जिणे, आमकां रातचे वाटे मेळटा म्हज्या हातान. शुभ वर्तमानांक सगळीं विरावयात. Alleluia, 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 alleluia. मागिती चाकून तुजी तुका ती मानवली, देवान तिका विचून काडलेली, दूत नव्या कराराची. मागिती चाकून तुजी तुका ती मानवली, देवान तिका विचून काडलेली, दूत नव्या कराराची. Alleluia, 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 alleluia. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. जुवाबा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजूच्या खुर्सा सोरची ताची आवय, ताचे आवयची भयण क्लियोफसाची पोतीन मारिया आनी मागदालेनाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपले आवयक आनी तिचे कुशीन उबो आसलोल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हळें, ओस्तोरे, हो तुजो पूत. उपरांत शिसांक म्हळें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार थावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणानो, आयज आमी वेलंकनी सायबिणीचें बेस्ट समोरमता आनी आयचो विशय मारिया पवित्र सोबेची सांबाळना. आमी जो सायबीण मायचें जिवीत पळयलें जाल्यार आमकां दिसून येतलें कशे भाशेन देवान तिका दोन मिसांवां खातीर विचून काडली. पयले सुवातेर ती जाता देवाची माता, कित्याक तिणें देवाच्या एकल्याच पुताक आपल्या कुसव्यान सांबाळलो. आनी दुसरे वाटेन ती जाता पवित्र सोबेची माता, कित्याक जेन्ना पवित्र सोबा घडली आनी जेन्ना ती ल्हान आसली, जेन्ना तिचेर कोश येताले तेन्ना ती पवित्र सोबे सांगाता आसली, तिका मार्गदर्शन दिताली. मोगलिश्टानू, आमी जर आमचो इतिहास वाचलो जाल्यार आमकां कळोन वतलें कशे भाशेन बागयोन पाप साहेब पावल सोव्यान सायबीण माय इग्रोज माताची इग्रोज मातेची माता हें टायटल तिका दिलें. आनी 2018 वर्सा मार्चाच्या म्हयन्यान पाप साहेब फ्रांसिसान हें फेस्त स्थापलें. आनी हें फेस्त आमी पेंटकॉस्ट म्हळ्यार पवित्र आत्मो आयल्या उपरांत पयल्या सोमाराक आमी समरुमता. मोगलिश्टानू, पवित्र आत्मो शिसांचेर आयलो तेन्ना आमकां दोन दितांच्या इतिहासान पयलो आवेसवर 13 ते 14 वळ आमकां अशें सांगता. जेन्ना पवित्र आत्मो शिसांचेर देंवलो तेन्ना शीस गाबोल्लोले आनी उचल्या कुडांत आसले. शीस तांच्या सांगाता सायबीण माय आसली आनी ती तांच्या सांगाता मागणें करताली. हो प्रसंग हो गोडणी पवित्र सोबा जोलमोली अशें आमी समरुमता. आनी हें आमी आयच्या सुरवातीच्या उतरांनी आमी आयकलां. आनी आमी पळयतात कशे भाशेन सायबीण माय आपलें हाजीरपण ह्या पवित्र सोबेच्या स्थापनेक आमी जोल्माक ती तांच्या सांगाता आसा ती आमी पळयतात. आनी कशे भाशेन त्या काळार इग्रोज मातेक जितले कोश त्रास आडखळी येताल्यो त्यो आडखळी आड झुजूंक आनी शिसांक मार्गदर्शन करूंक ती आपलें जिवीत सारता. जशे भाशेन एक आवय आपल्या पुताचो काळजी घेता तेच परी पवित्र सोबेची काळजी सायबीण माय घेता. मोगलिश्टानू, आमी आनीक एक समज घेवं येता तो म्हळ्यार आयच्या शुभ वर्तमानाचो. थोडे जाणार म्हणटात की इग्रोज मात आयच्या शुभ वर्तमानान जी गोडणी आमी आयकल्या थंयचोर घडून येता. त्या वेळार सायबीण माय आनी ताचो मोगाचो शीस भियेनासतना काळजीदारपणी जेजूक साक्षी दिता. तांची दोळे जेजूचेर आसतात, ती जेजू लागीं प्रार्थतात, ती रडटात आनी जेजूच्या बोळान गोड जावन ताची उतर ताचो शुभ वर्तमान आख्ख्या संवसाराक परगोडटा. हें आमकां जुवामाच्या शुभ वर्तमानान 19व्या अवेस्वरांत मेळटा. आनी अशे भाशेन पवित्र सोबेची स्थापनी जाली अशें आमी मानतात. मोगलिश्टानू, आमकां सगल्यांक आवय आसा आनी आमचे आवयन आमकां मोगांत वाडयल्या. जेन्ना आमी ल्हान आसलीं, जेन्ना आमी त्रासान पडटालीं वो आमी सांडटालीं तेन्ना आमची आवय आमची सोदीक येताली. आमी जेन्ना पडटालीं तेन्ना ती आमकां उबारताली. जेन्ना आमकां भूक लागताली ती आमकां जेवण दिताली आनी ती आमकां आमचें पयलें पावल मारूंक आनी आमचें जिवीत बरे भाशेन जियोंक मार्गदर्शन जालें. आनी सायबीण मायन इग्रोज माते सोवें अशेंच केलां. सायबीण मायन इग्रोज मात जेन्ना पयलींच जोल्मोल्ली, जेन्ना शीस गाबोल्लोले भियेल्ले आनी संवसारान इग्रोज मातेचेर कोश त्रास येताले तेन्ना तिणें इग्रोज मातेक हाताक धरून आपल्या मागण्याचो तेंको दिवन मार्गदर्शन दिवन फुडें हाडली. आमी सगळीं वेलंकनी ह्या जाग्यार उबी आसात आनी हो जागो आमकां आमच्या पुर्वजांनी दाखयला. जायतीं जाणां आमी आतां वाडल्या खरी, पूण ल्हान आसतना आमची वडिलां आमच्या हाताक धरून आमकां हांगा हाडटालीं. म्हजो अणभव ह्या फेस्ताचो वेगळो. हांव केन्नाच फेस्ताक वो नोवेनाच्या दिसांनी वालांकांनी पावूंक नासलो, पूण तुमची भोक्ती पळोवन म्हज्याय काळजान भावार्थाची म्हजी वाड जाली. मोगलिश्टानू, जेन्ना आमी ट्रेनीन प्रवास करताले तेन्ना हांवें जायत्या भावा भयणांक पळयलीं कशे भाशेन आपल्या ल्हान भुरग्यांक घेवन ती माये मुखार आयली. वाटेर कितल्या जाणांनी हांगा कितें घडलां ताची खबर आपल्या भुरग्यांक सांगली. जायतीं जाणां हांगा 20-30 वर्सां जालीं हांगा येता. म्हाका मिसाक येता आसतना एक ओस्तोरी मेळ्ळी आनी ती म्हणूंक लागली ती हांगासर 50 वर्सां जालीं हांगा येता आनी ती म्हणटा की आतां तरी जायत्यो बऱ्यो सवलती आमकां मेळटा. आपूण जेन्ना येताली तेन्ना हांगा फकत मुळां कांटे खुटे आसले आनी आमी म्हयनोभर हांगा येवन मोगान ह्या इगोर्ज मातेची सेवा करता. मोगलिश्टानो, ह्या आख्ख्या नोवेनाच्या दिसांनी हांव सगले कडेन भोंवला आनी सगल्याहून म्हजी फेवरेट प्लेस म्हळ्यार आमचे इगोर्जे मुखार आसा तो जागो. सांजेच्या वेळार कितलीशींच भावा भयणां आपलो भावार्थ उच्चारतात ती दिसून येता. हे कोश ती सोंसतात पूण ह्या कोश्टांतल्यान जैत ती वतात. आमी पळयतात कशे भाशेन ल्हान भुरगीं आपले आवय सांगाता वो बापूय सांगाता ही वाट चलता. माडी चलताली पळय तेन्ना कितलोसोच लोक भावार्थान ह्या जाग्यार आयलो आनी सगल्याहून अपुरबायची वस्त हांवें पळयल्या ती म्हळ्यार एक बापूय आपल्या भुरग्याक आपल्या खानार धरून माडयेचो आशिर्वाद घेवंक आदार दितालो. मोगलिश्टानो, आमच्या भावार्थाची सुरवात आमच्या फामिलींतल्यान जाल्या. आमकां भुरगीं आसतना आमच्या आवय बापूय आमच्या इगोर्ज मातये लागीं व्हेला. आमी दर एका दिसा मिसांत वांटो घेतला, आमी जेजूक आमच्या काळजांत शेवला. पूण आयज आमी जर इगोर्ज मातेचेर नदर मारली जाल्यार जो संबंद आमचो इगोर्ज मातये लागीं आसा तो तितलो थीर ना. जे परी आमची जाणारां आदलीं भावा भयणां इगोर्ज मातये लागीं मोगाचो संबंद दवरतालो तो संबंद आतां बदल. हाचें कारण कितें? मोगलिश्टानो, आयज आमी हांगा वेलंकनी सायबिणीच्या मुखार उबी आसा आनी फाल्यां घडयेक आमी घरा वेतल्या. हांव तुमचे मुखार एक प्रश्न दवरता आनी ह्या प्रश्नाचेर आमी खरेपणी नियाळ करूंक जाय आनी तो प्रश्न म्हळ्यार फाल्यांच्यान म्हजें जिवीत कसलें जातलें. मोगलिश्टानो, हांगा येवन आमी जायतीं मिसां आयकतात. आमी पळयतात कशे भाशेन कुमसोदोरी लागीं जे कुशन आसा ती जोल्ल्यान आमी हांगासरली वाट कितले फावटी चल्ल्या, आमी आमची अर्पणां दिल्या. पूण आमी जेन्ना घरा वेता तेन्ना ही भोक्ती खंय वेता? मोगलिश्टानो, जायते फावटी आमी हॉलिडे क्रिश्चन्स जाता. देखीक आयज हांव वेलंकनी ह्या मिसांत वांटो घेतला, फेस्त हांव समोरमतलो आनी मागीर वरोसभर हांव इगोर्ज मातेचें तोंड पळोवचो. जायतीं जाणां हांगा दिनवासणेचें मागणें घेवन आयला. मोगलिश्टानो, देवाक एकूच फावट दिनवासपाचो वो दर एका दिसा आमी देवाक दिनवासूंक जाय. ह्या प्रश्नाचेर नियाळ करता आसतना आमी हांगा आयल्यान तातूंत एक कुरपा मागूय. जे परी आमी हांगा ह्या मिसा बलिदानान वाचूंक फुडाकार घेता, तरणाटी काय बरी ह्या प्रोसेशनान वांटो घेता, तेच परी हांगा आमी 100% दिता त्या बदलेक 20% तरी आमच्या दर एका इगोर्जेन आमी दिवया. मोगलिश्टानो, जायते फावटी हे गैरसमज आमच्या मनांत येता. आमी जायते फावटी सायबीण मायकूच सगल्यान वयलो जागो दिता आनी आमी जेजूक विसरता. आमकां catechism of the Catholic church सांगता Eucharist should be the source and summit of our life. आमकां दर एका दिसा इगोर्ज माता जेजूच्या ह्या जेवणांत वांटो दिवंक सोय दिता. आमचो आमचो पार्टिसिपेशन कसलें हाचें नियाळ करी. जायते फावटी आमी मागणें आनी इगोर्ज मात आमची स्टेपनी कशी घेता. आमच्या जिवितान मागणें आनी इगोर्ज मात आमचें पयलें व्हील जावंक जाय. जेन्ना आमचें पयलें व्हील पंक्चर जाता तेन्नाच की आमकां स्टेपनीचो उगडास येता. आमच्या जिवितान आमी दर एका दीस कसो जियेता ताचेर आमचो नियाळ करूया. मोगलिश्टानो, जायते जाणां हो सेर्मा घडयेक बरो लागचो ना, पूण हें जावन आसा सोत आमच्या जिविताचें. जायते फावटी आमी वेलंकरीची क्रिस्तांवां जाता आनी आमच्या दर एका इगोर्जेन आमचें योगदान दिना. योगदान कित्याक दिना ताचें जायते कारण आसा. घडयेक याददिकान तुमकां दुखयल्या तो देवान तुमकां कितें दिवंक ना. पूण मोगलिश्टानो, इगोर्ज मातेचो संबंद म्हजो आनी तुजो आसूंक जाय. तो याददिकाचेर वो दुसऱ्या मनशांचेर आदारलेलो आसूंक जायना. आमचो भावार्थ आनी आमची भावार्थी आमची इगोर्ज मात जिवाळ करता. आमी पळयतात कशे भाशेन मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 17व्या आवेस्वरान 20 ते 21 वळीन जेजू म्हणटा, जरी तो तुका सांसवाच्या कोण्या इतलो भावार्थ आसत जाल्यार तूं ह्या दोंगराक म्हणटलोय हांगासरलो उठ आनी थंय वच. आमचो भावार्थ आमचें जिवीत जिवाळ करता. तर मोगलिश्टानो, आयज आमी ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेता. जिवन जेजू ह्या आल्तारार येता. दोन वस्तू आमच्या जिवितान करूया. पयले सुवातेर आमच्या इगोर्ज मातेचो मोग करूया. जे परी सायबीण माय पयले इगोर्ज मातेचो मोग केलो, तिणें चुकी भोगशिल्यो आनी आपलें योगदान दिलें आपणाक घडटा ते भाशेन, तेच परी आमी आमचे इगोर्ज मातेचो मोग करूया. ही इगोर्ज म्हजी अशें आमी मानून घेवया. जे परी आमचें आपलेंपण आमी वेलंकनी सायबिणीक दाखयता, तेच परी आमी गोंया गेल्या उपरांत दर एका इगोर्जेन आमी तशेंच करूया. दुसरी वस्त जी आमकां सायबीण माय करूंक लायता ती म्हळ्यार आमची फामील जावन आसा मुळावी इगोर्ज. जायते फावटी आमची बावार्थाची वाड आमी आमच्या घरांनी करिना. देखीक जायतीं जाणां आमी आमच्या भुरग्यांक सगळें दितात पूण बावार्थ सोडून. आयज आमी निच्यो घेवया, जे परी आमी आमच्या भुरग्यांक सगळें बरें दिता तेच परी आमी इग्रोज मातेचो मोग तांकां दिवया. इग्रोज माती लागीं तांकां व्हरुया, ऑल्टर सर्वस मिटिंगेक तांकां धाडुया, युथाच्या जम्यान तांकां वांटो घेवंक दिवया. आमी पयलीं देखीवंत उदाहरणां जावया, आमच्या हाताक धरून भुरग्यांक आमी मिसाक व्हरुया. तर मोगालिशोनो आमी सायबीण माय लागीं येता आसतना दोन वस्तू जायते फावटी कोत्ता. जायतीं जाणां आपले केंस सायबीण मायक भेटयता. आयज सायबीण माय आमकां आपयता आमचें काळीज देवाक ओरपो. आमी जायते फावटी इनडिफरन्स जातात इगोज माते सोवे. हें इनडिफरन्स ह्या केंसां भाशेन आमी सायबीण मायच्या पांयां लागीं दवरुया आनी आमचे सायबीण मायचो देख घेवन आमचे इगोज मातेचो मोग करुया. दुसरी वस्त म्हळ्यार आमी जायते फावटी आमची अर्पणां सायबीण माय मुखार दवरतात आनी थोडी आमी घरा वतात. आमचें फातराचें काळीज ह्या दिसा सायबीण माय मुखार दवरुया. सायबीण माय लागीं मागुया, जे परी तुवें इग्रोज मातेचो मोग केलोय तेच परी म्हाकाय आदार दिव आनी आमचें मोवाळ काळीज इग्रोज माते सोवे व्हरुया. तर ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेता आसतना पयले सुवातेर सायबीण मायची देख घेवया. सायबीण माय भाशेन इगोज मातेचो मोग करुया. दर एका दिसा देवाक आमी आर्गांचें मागणें ओरपुया आनी आमच्या गोडटा ते भाशेन आमी इग्रोज मातेक आमचो आदार दिवया, सहकार दिवया आनी आमची खाजगी इग्रोज मात, आमची घरा लागची इग्रोज मात आनी आमी गोंया जे इगोज मातेन वेता ती जिवाळ करुया. तर हेंच करूंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. उबे रावात. देव आमचो सर्गींचो बाप आनी आमी ताची भुरगीं ह्या वेळार आमचे मागणे आनी गरजो देवा मुखार बाबार्थान दवरुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्पांनी याज्ञिकांनी आनी मोटवाशांनी पवित्र सभा जेजूची उदार्थ कूड हें जाणा जावन पवित्र सभेचेर येतल्या दर एका आडकोलींक काळजीदारपणान फुडो करूंक बापाक लागीं तांकां कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोता तुका. आमच्या देसाचो कारभार चलयतल्यांनी देसाच्या उदरगती खातीर जाता ते भाशेन वावरूंक आनी दर एका नागरिकाक आपले मुळावे हक पाळूंक दिवंक आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांक बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोता तुका. मारिया पवित्र सोबेची आवय आनी सगल्या ह्या पवित्र सोबेची वांगडी, तीच पवित्र सोबेक राखता आनी सांबाळटा. तिचेर येतल्या आडकुल्यांचेर झुजूंक ताच्या वांगड्यांक बळ आनी गोटाय दिता. तर ह्या पवित्र सोबेच्या वांगडी कशे आमी जेजूच्या मुलकां आनी तत्वां पोरमोणे चलूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें मागणें करता तुका. सायती आमची भावा भयणी जेजूची क्रिस्ती पवित्र सभा सोडून दुसऱ्या जोम्यांनी भितर सरल्यात, तर ह्या आमच्या भावा भयणान आपल्या मन बदलूंक आनी जेजूच्या पवित्र सोबेन परतून एक जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता तुका. ओगेपणी आमचे मागणे आनी गरजो भावार्थान जेजू मुखार आमी दवरया. ही मागणी आमी करता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दाना थोड्या वेळार गीत गावयात. स्वीकार तूं कोर आमकां. कोण्याचो सोरो दाखा फळाचो भेटोयता गुंड मोगाचो सोम्यानी मोग तुजो उंड्याते पोटाचो देविका नान पोसो आनी कोयो बाबा भेटोन दिता तुका मानून तुगे बापा ये स्वीकार तूं कोर आमकां. आनी कोयो बापा भेटोन दिता तुका मानून तुगे बापा ये स्वीकार तूं कोर आमकां. स्वीकार तूं कोर आमकां. स्वीकार तूं कोर आमकां. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानतात आसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावात सुर्वेस पूर्ण मानून घेवं. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंवकार मरयेतावन जल्म घेतना तिचे आंवकारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतलेल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवरून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दीन वसुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सोसणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नित्या आंवकार मरयेक आमी मान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणता, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडता. आपल्या आंवकारपणाची व्हडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दळबार तुजी तोर महिमा वाखाणतात. तांचे संगती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 दरबाराचो सर्वेस पोर तूं, povit, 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 सुर्याचो लीम ताराचो मोग, गोड गोड जोगला मोड दोपाचो, तुज्या नेमान सगळें चलता, सगळी रचना भजन करता, व्हडल्यान गायता आपले दिनवास, निरंतरी सोडटा उल्हास, सोडली दर्या तुका जय जय. Povit, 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 दरबाराचो povit, सर्वेस पोर तूं, povit, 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 स्वादीक फळां सोबीत फुलां, सुगडी झाडां पांचवी शेतां, दोंगर पडवा फातर जमीन, धांवन आसलेलो सागर जमीन, आख्खी पृथ्वी सगलो संवसार, तुज्या वैभवान उसोरी दुनिया तुका जय जय. Povit, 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 povit. बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेचपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी चांचणी कराराचे हे रगत पातकाचे बोगसाणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत ते वारवतले, हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सगूण परगटुया. सोम्यांची तुझे मरण आमी समोरता, तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटा, तुझ्या येण्याक आमी आत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोर्वेस्पोरा आखे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, टी सगायराज आमच्या गोवणी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोर सोडीत मुखा मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन तुजे चपती भाग्योन धर्मदुता आनी सर्व कार्य तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तान बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर पदवेदार बापाम सोर वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सडवंदराची योजना मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यान बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळमेन बुडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परान सर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान सवसकाय आमकां दी. सर्गेंच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार खाकोतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तिका एकवटान सांबाळ. सोची येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकूत कर, काकूत कर. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकूत कर, काकूत कर. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटली, आमकां शांती दी, शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलात ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवतना गीत गावयात. ये ये जेजू मगळा. जेवणाच्या मेजार तुवें उलो मोडलो, तुज्या त्या मासान तो बदलो, खाशींतलो ताका रोगो जायसो केलो. उपरांत शिसाक पियूंक दिलो, ये ये जेजू मोगाला, मोगाला, ये ये जेजू दयाला, दयाला, ये ये कुर्बे सागोरा, दोहिया बागी वोता. ये ये जेसू मोगाला मोगाला ये ये जेसू दयाला दयाला ये ये कुर्बे सागोरा दुनिया भागीवंता. तुवें उदक पिवंक दिलें मनाचें तेका तुवें खावंक दिलें हजार हजार लोकांक उण्या मासळेन वाडलें. ये दोनिया आमच्या सोम्या ये ये जेसू मोगाला ये ये जेसू दयाला ये ये कुर्बे सागोरा दुनिया भागीवंता. ये ये जेसू मोगाला ये ये जेसू दयाला ये ये कुर्बे सागोरा दुनिया भागीवंता. तू आमच्या काळजात फोकस बापूय तुझ्या मोगालुच्या कुडी गाणी ओतग्रां गोतम आमच्या ये तारुका आमच्या सोम्या ये ये जेसू मोगाला मोगाला ये ये जेसू दयाला दयाला ये ये कुर्बे सागोरा दुनिया भागीवंता. ये ये जेसू मोगाला ये ये जेसू दयाला ये ये कुर्बे सागोरा दुनिया भागीवंता. दुसरें गायन घेवयात तूंच जाय म्हाका जेजू. जेजू ये तूं मोशेताय सदांच राव तूं मोशेताय देवी कुर्बेन भर तूं म्हाका मास तुजें कितलें स्वादीक रोगोते बोआबोली आत्मीक गोटाय सदांच दिवच्या ओद्रेकता सोम्या हांव शेवच्याक तुका आसा वखदान सदांच पोसाय म्हाका दुसरें कितें जिणेंत म्हाका नाका सोम्या तूंच जाय म्हाका ओद्रेकता सोम्या हांव शेवच्याक तुका आसा वखदान सदांच पोसाय म्हाका दुसरें कितें जिणेंत म्हाका नाका सोम्या तूं तूं जाय, तूं जाय म्हाका, तूं जाय, तूं जाय म्हाका. आयज वेस्पूर म्हणटच आमी माग्निफिकात गायतले. हांव W16 म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. Sorvespora guacanta, moja tarka deva sove murgota. Mozo otmo sorvespora guacanta, moja tarka deva sove murgota. Pamelan visa konicher distali, soglio pinka makabagi motolyo. Sorboristan maka keli ojapa, Povitochi soda hoshita jena. Amli bhakti kotola tayam sodyu, Pite pite kaklutoya dagoita. Amlo bolista dubaru sorvespor, Tansan monan gordo tolyang dauraita. Unmilarang sodra वयले शेवटीता, धार्मिकांत तो माई मोगान वयर काडटा. उकेलो दुस्कोता देण्यांनी, बेसांग जाल्यार फाली करून पोरदिता. उगडास दवरून आपल्या दोयान मोगाचो, इस्रायलाक आपल्या चक्रांक पालगिता. अब्राहमाक आनी ताच्या देवपुतांक दिल्लें उतर विस्वाशी देव सांबाळटा. मोहिमा बापाक आनी पुताक आत्म्याक, आनी आतां आनी सदां सदांकाळ. मोहिमा बापाक आनी पुताक आत्म्याक, आनी आतां आनी सदां सदांकाळ. Mozo otmo sorvespora guacanta, moja tarka deva sobe murgota. Mozo otmo sorvespora guacanta, moja tarka deva sobe murgota. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा, भगवंत अंकार मरयेक आमी आज मान दितना तुवें आमकां सर्गींच्या जेवणान दादोशी केलाय, देखून आमी संतोश भरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच अंकार मायेच्या मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सडवंदराची भक्तीपणी साकरी करूंक आमकां करपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. मोगलिश्टानो कांय कोलोण्यो पयले सुवातेर मीस जाल्या उपरांत मागीर मागणें आसतलें आनी आयचो फ्लॅग हॉयस्टींग कोंकणी भाशेक भेटयल्लो. सो आमी सगल्यांनी ह्या फ्लॅग हॉयस्टिंगान वांटो घेवचो. तेच परी सांजे 3 ते 4 वाजता तरणाट्यांक कुमसारां आसतलीं, तर तुमच्या तरणाट्यांक कुमसारांक धाडची आनी 4 ते 6 मागीर सोमेस्ता. तेच परी चोत्राय दवरात, फाल्यांचें मीस परबेचें मीस 10:30 वाजता हांगाच जातलें आनी ह्या मिसाचेर येजमानपण चलयतलो आमचो आदारी बीस सिम्याव प्युरिफिकासांव फेर्नांडीस. त्या उपरांत केक कटींग आसतलें आनी फेलिसिटेशन आसतलें. सगल्यांक तुमकां हॅपी वेस्पर्स आवडेता. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो, तुमचे सोबे आसो. सर्व पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतींत तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. शेवटाक गायन करुयात वेलाकनी सायबिनी. Velakani saibini, Maisherotini, Viswasanaya, Tujapayashi, Beborba Konagai, Aik Magni Amchi, Balgutu dohor, Tushkar sashi, Mayamchi umogari, Sagati sorvignani, Ragamka Boramka, Besawani, Besawani, Mayamchi umogari, Sagati sorvignani, Ragamka Boramka, Besawani, Besawani, Noman kota, Mai sulokini, Toshiste doita, Sogit fulani, Soda sasheta, Samhodesini, Burukui mata, Sortenyani, Mayamchi umogari, Sagati sorvignani, Ragamka Boramka, Besawani, Besawani, Mayamchi umogari, Sagati sorvignani, Ragamka Boramka, Besawani,